वास्कोच्या ऐतिहासिक एकत्रित मुळावी बांदावळ उदरगती खाला 140 कोटी रुपया मंजूर केल्यान फुडल्या 2 वर्सांत वास्कोंत व्हड बदल जावपाचो आसा. आधुनीक बाजारपेठ, नवी फळां आनी भाजीपालो बाजार, बाग, मार्ग, 5वी सुवात, बस संक्रमण थांबयो, सजावटीचे लायटी आनी निवळ जिवंत वास्को खातीर सुधारीत नागरी सुविधांवरवीं शाळा कायाकल्प करतले, अशें वास्कोचे आमदार कृष्ण सालकार हांणी ह्या अनुदानाक येवकार दिलो. आज निवडून येवन म्हणजे आज 4 वर्सां पुराय जाता आनी आयच्याच दिसा म्हणटा आज रिजल्ट जाल्लो आनी आमदार म्हणून म्हाका डिक्लेअर केल्लो. त्या खातीर सगळ्यान पयलीं हांव देवाचे आभार मानता. तांच्या सहाय्यान आज खंय तरी म्हाका वास्कोची सेवा करपाची संदी मेळ्ळी. तशेंच समेस्त वास्कोकारांचे हांव आभार मानता, जांणी म्हाका एक संदी दिली तांचें काम करपा खातीर. आनी आमच्या सरकाराचे दोतोर प्रमोद सावंत, सेंट्रलाक आशिल्ले आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हांचे हांव आभार मानता की हांच्या सगळ्यांच्या सहाय्यान जे कितें आमी प्रॉमिस केल्ले वास्कोच्या लोकां खातीर ते खंय तरी खुबश्यो गोश्टी म्हणजे 90% तरी आमी पुराय करपाक शकले. आनी ताजोच एक नियाळ घेवन आज तुमच्या मुखार आयिल्ले. आनी त्या खातीर सगळ्यान पयलीं जशें जयंतान सांगलें, वास्कोचे जे फीश मार्केट आशिल्ले ते खूब वर्सां जावन आशिल्ले, नाल्यार तांकां लोकांक त्रास आशिल्लो, नुस्तेकारांकूय दुसऱ्या जाग्यार त्रास आशिल्लो, ते आमचे कंप्लीट जाले. आनी स्टेट ऑफ आर्ट म्हणटा तशें एक नुस्त्या मार्केट आज आमकां थंय दिसूंक पळयता. ताच्या मागीर रोखडेच जे प्रोजेक्ट्स आमचे उरिल्ले, अडकून उरिल्ले ते सगळे चालना दिवपाचें काम आमी केलें. आनी रोखडेच आमी बायणा पॉवर हावस जे इतले वर्सां तें काम उरिल्लें ताजें आमी स्टार्ट केलें, जें आतां दुसऱ्या माळ्याचेर पावलां. आनी रोखडेच म्हाका दिसता ह्या वर्सा भितर तेंय बी इनॉग्रेट जातलें. चीफ ऑफिसर्स बंगलो जो मनोहरभाई पर्रीकर हाणें उद्घाटन केल्लें ताजेंय काम सुरवात जाला आनी सकयल राफ्टिंगाचें काम स्टार्ट जाता. ताजें इनॉग्रेशन म्हाका दिसता ह्या 15 दिसां भितर असेंब्ली जातकूच रोखडेच आमी चालू करतले. आनी हे 3 प्रोजेक्ट्स आमी चालना दिवपाक आमी शकले. सिवरेजीच्या मळार म्हणजे सिवरेज वास्कोन पळोवपाक गेल्यार खुबश्या जाग्यांनी सिवरेजूच नाशिल्ली. आनी हे सगळे सिवरेजीचे उदक जे आसा जे तळ्यान वताले, म्हणजे उरुले, बेलाबाय, मेस्तावाडो, ड्रायव्हर हो एक भाग आशिल्लो. आनी ताच्या मागीर मंगूरच्या भागांतले साईनगर थंय बी सगळी सिवरेज ही सगळी तळ्यान येताले, तळे दूषित जाताले आनी टोटली एक वायट अवस्था आशिल्ली तळ्याची. त्यो स्टार्टिंगेक आमी पंपिंग स्टेशना खातीर जेन्ना प्रयत्न केले, आमकां थंयचे 2 आमकां जागे मेळोवन दिवपाक आशिश बोरकर आनी बोरकर दुसरोय बी तांणी आमकां जागो दिल्ल्या कारणान आज दोनूय पंपिंग स्टेशनाचें काम खूब वेगान चालू आसा. पुराय त्या भागान म्हणजे उरुले, बेलाबाय, मेस्तावाडो, ड्रायव्हरील हांगा सिवरेज पायपलायनीचें काम चालू आसा, म्हणजे लेईंग ऑफ पायपलायन. आनी ते म्हाका दिसता आनी 1-2 म्हयन्या भितर ते काबार जातले. आनी ताच्या भितर 3 म्हयन्यांनी मागीर आमचे पंपिंग स्टेशनाचें काम कंप्लीट जातलें. सो त्या भागांतली टोटल सिवरेज कनेक्टिविटी ही सारकी जातली. आनी तशेंच ते करता आसतना आमी आनी 3 जाग्यारूय बी पंपिंग स्टेशनां प्रपोज केल्ली. आनी एक मांगरातली जी सिवरेज आसा ती बी जी तळ्यान वताली ताच्या खातीर मंगूर त्या तळ्या भितरूच सायडीक एक पंपिंग स्टेशन प्रपोज केल्लें. आनी ताजो टेंडर म्हाका दिसता आज किंवा फाल्यां ओपन जाता. आनी तें जालें जाल्यार हे मंगूर आनी ह्या भागांतली जी सिवरेज कनेक्टिविटी आसा ती स्ट्रॉंग जाली जाल्यार तळ्यान जाल्यार वचपाचें जी सिवरेज आसली ती बंद जातली. साईनगरानूय आमी आमची उलोवणी चालू आसा आनी एक लँड ओनरा कडेन तांचे कडल्यान जागो घेवन, कित्याक पंपिंग स्टेशन करतलो जाल्यार जागो जाय पडटा आनी तो जागो लोकांनी फुडें येवन दिवचो हाच्या खातीर तोय प्रयत्न चालू आसा. खाऱ्यावाड्यार एक पंपिंग स्टेशना खातीर जागो आमकां देंपो फॅमिली हांणी आमकां उपलब्ध करून दिता म्हणला. सो ती 2 जाली जाल्यार म्हाका दिसता मेजर सिवरेजीची कनेक्टिविटी वास्को भितरली जातली. हें करता आसतना मागीर रोखडेच आमी अंडरग्रावंड केबलिंग घेतलें. पयलीं सिटीचो भाग जो म्हणजे कोणी जेन्ना वास्को येता तेन्ना पयलो तो सिटीन येता आनी तो सिटीचो भाग पयलो जाग्यार पडचो म्हणून सिटीन आमी टोटली अंडरग्रावंड केबलिंग घेतलें. एकूच स्ट्रेच जो IOC जंक्शन ते हांगा पर्यंत आसा, आमचे IOC जंक्शन ते सिने वास्को पर्यंत तो स्ट्रेच आमी आनी 8 दिसां भितर तो स्टार्ट करता. सो इन ओवरऑल सिटी भितरली टोटल अंडरग्रावंड केबलिंग आमकां सरकारान करून दिल्ली आसा. आतां ती ह्या भागान मंगूरच्या भागान वयर तुम्ही पळयलां आसतलें काम चालू आसा. आनी ते केले जाल्यार मंगूर भाग म्हणजे वर्णापुरी पर्यंत टोटल कनेक्टिविटी अंडरग्रावंड केबलिंगाची जातली. ही 2 आमी मेजर अंडरग्रावंड केबलिंग आमी करून घेतिल्ले आसा.
स्पोर्ट्साचे मळार म्हणजे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हाचें काम 8 दीस फाटल्यान स्टार्ट जालें. असेंब्ली आशिल्लो म्हणून तेजें इनॉग्रेशन आमकां कळूंक मेळना, पूण असेंब्ली काबार जातकूच आमचे आदरणीय मुखेलमंत्री येवन ताचें सविस्तर इनॉग्रेशन करतले. आनी एक मोठो कॉम्प्लेक्स वास्कोकारां खातीर हो जावन आसा, जातून भितर एक व्हडलो जॉगिंग ट्रॅक आसतलो, भुरग्यांक खेळपा खातीर फुटसाल आसतलो, 2 क्रिकेट पिची आसतल्यो, व्हॉलीबॉल कोर्ट आसतल्यो, एक इंडोर स्टेडियमान 3 बॅडमिंटन हे आसा कोर्ट्स आसा, नानी पार्क आसा, म्हणजे जाणट्यांक जेन्ना वॉकिंग करता तांचे हात सुदार जावपा खातीर तांकां फीट उरपा खातीर हें केल्लें आसा. आनी हें सगळें अंडर फीट इंडिया मुवमेंट म्हणजे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हांचें जें विजन आसा की आमची फुडली पिढी नाल्यार आशिल्ली पसून पिढी फीट उरची, ताज्या खातीर हो प्रकल्प आमकां खूब मोलाचो आसतलो. हे करता आसतना मोदी एक व्हडलो ओपन स्पेसूय आसा, म्हणजे आमकां कोणाकूय फंक्शन्स करपाक आसली, कितेंय कार्यक्रम करपाक आसले जाल्यार आमचे कडेन सद्या वास्को भितर जागो ना. सो तो एक मोठो प्रकल्प म्हणजे अरावंड 55 कोटीचो हो प्रोजेक्ट आमकां सरकारान पयरूच दिलो आनी ताजे वर्क ऑर्डर दिवन ताजें कामूय सुरवात जाली. फक्त इनॉग्रेशन म्हाका दिसता मुखेलमंत्री ह्या दिसांनी करतलो. हे करता आसतना रोखडेच ताज्या कुशीक आशिल्लो अंडरपास म्हणजे रेल्वेचो अंडरपास आमकां सदांच दिसतालें की तो अंडरपास जावप खूब गरजेचो. कित्याक धाकटळे जेन्ना उजो पेटलो तेन्ना एम्बुलन्स पावपा खातीर खूब वेळ लागलो आनी एम्बुलन्स फायर एम्बुलन्स म्हणजे खंय फायर टेंडर म्हणून खंय म्हणजे त्याच भागात न्ही जाल्यार उरुले, बेलाबाय, मेस्तावडो, मायमोळे, मंगूर ह्या खंयच्याय भागान उजो पेटलो जाल्यार फायर टेंडराक वचपा खातीर खूब मोठो फेरो मारचो पडटालो. आनी हो अंडरपास जाल्ल्या कारणान म्हणजे तो व्हेरी इजिली आमकां आतां फायर टेंडर वचून म्हणजे ट्रेजेडी खंय जाता नाल्यार खंय असल्यो घटना जाता थंय 5 मिनटां भितर पावपाची आज आमी ती वेवस्था करून दिली. ताज्या खातीर आमचे रेल्वे मिनिस्टर तशेंच परत एकदां मुखेलमंत्री आमचे जाणें हो फॉलोअप केलो आनी आमकां हो घडोवन हाडलो, तांच्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. रोड वायडनींग खुबश्या जाग्यार जावपाची खूब गरज आशिल्ली. जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा जश्यो गाडयो रस्त्यार वाडटा तशें रस्तेय मातशे जाता थंय रुंद करपाचें काम आमी हातान घेतलें. आनी मेजर जे एक जंक्शन आशिल्लें नाको आशिल्लो म्हणजे चर्ची कडेन जे जंक्शन आशिल्लें थंय एक्सिडंट जाताले. आमचे खुबशे वास्कोतले बरे नामांकीत अशे मनीस थंय एक्सपायर्ड जाल्ले आसा आनी त्या खातीर तो रोड वायडनींग आमी जेन्ना हातान घेतलो तेन्ना सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन तो आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार 4 मीटर रोड वायडन जावन ते पुराय जंक्शन आमी नवें केलां. आतां बऱ्यो लेटेस्ट टेक्नॉलॉजीच्यो बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी येतल्यो, फायर सिग्नल्स येतली आनी असो करून तो चौक जो आसा जो एंट्री पॉयंट वास्कोचो आसा तो टोटली तुमकां चेंज दिसतलो. पेविंग सगळ्या सायडीन जाला, चर्ची मुखार नाल्यार फुडले अरुण कुमार फार्मासी आनी अशें करून तो एक आमी मेजर हातान घेतलो वायडनिंगाचो. दुसरो वायडनींग आमी घेतलो म्हणटा तो मंगूळ स्लोपा कडल्यान आतां जें काम तुमकां चालू दिसता. सो तें काम जेन्ना हातान घेतलें तेन्ना तो रोड आनी 4 मीटर व्हडलो करून म्हणजे आतां थंय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येतलो, थंय रहदारी वाडटली. पयलींच रहदारीचेर लोड आसा तो वाडिल्ल्या कारणान म्हाका दिसता टोटली त्या आवारान म्हणजे ट्रॅफिकाचें कंजेशन जावप खूब कमी जातलें आनी ताच्या खातीर तो एक वायडनींग आमी घेतलो. आनी एक मेजर वायडनींग आमी घेतला तो सेंट सेबेस्टियन चॅपल म्हणजे जुंता क्वॉर्टर्स टू तानिया हॉटेल हो इन प्रोसेस आसा. ताजे सगळ्यो मॉडेलिटीज फायनलायज जाल्या, फक्त आमी सर्कल रेट्स फायनलायज जावपाक लागता. थंयच्या लोकांनी आमकां एनओसीज पसून दिल्या म्हणजे रस्तो करपा खातीर वायडन करपा खातीर. फक्त आमी आमच्या सायडींतल्यान खंय फाटीं फुडें जावचें न्ही पूण ते सर्कल रेट्साक रावल्या. ते सर्कल रेट्स फायनलायज जातकूच तांकां जे एक्विजिशनाचे कॉम्पेन्सेशन मनी येतले ते तांकां पयलींच आमी नामूद करून ते मागीर काम स्टार्ट जातलें. ताजे सायडीन रोड वायडन करतकूच नल्लाज आमचे नल्लाज नाशिल्ले, आमकां जी वाट जाताली ती पयलीं चर मारिल्ली तीच आशिल्ली. सो तेय सगळे नल्ले रायट फ्रॉम सेंट सेबेस्टियन चॅपल टू खापरेश्वर टेंपल बेलाबाय हो व्हडलो नल्ला हो येता आनी तें आमी काम हातान घेवपाक शकले. वास्कोचे रेल्वे स्टेशन हें वर्ल्ड क्लास रेल्वे स्टेशन आनी इंटरनॅशनल रेल्वे स्टेशन अपग्रेड करपाक आमी प्रयत्न केले आनी खंय तरी सरकारान ते बी आमची मागणी मान्य केली. म्हाका दिसता ताज्या मागीर रोखडेच आमी इलेक्ट्रिसिटीच्या मळार अंडरग्रावंड केबलिंगा बरोबर जे वास्को भितरले सगळे ट्रान्सफॉर्मर्स आशिल्ले ते सगळे ट्रान्सफॉर्मर्स आमी अपग्रेडेशनाक घाले आनी 80% अपग्रेडेड आसा. अरावंड 12 उरल्या ते बी ह्या फुडल्या काळा भितर तेय बी जातले, तांचो एस्टिमेशनूय चालू आसा. एक सबस्टेशन वेलंकनी जे चॅपल आसा थंय काम सुरवात जावपाचें तेय पास जाल्लें आसा.
आमची गार्डन्स म्हणजे वास्कोचे जे गार्डन आसा ते आमी अंडर CSR एक्टिविटी नाना सुवर्ण बांदेकर जे वास्कोचे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा तांचे कडल्यान आमी करून घेतले आणि ते आज फायनल स्टेजीर आसा. लँडस्केपिंगाचें काम आनी पेविंगाचें काम म्हाका दिसता पावसा पयलीं सुरवात जातले. ते करता आसतना CSR अंडर आमी परत जे आमचे एक वास्कोचे गव्हर्मेंट स्कूल आशिल्ले मेन स्कूल जे एक पोर्तुगीज टायमा वयले एक ओल्ड स्कूल आशिल्ले ती हेरिटेज मेंटेन करप खूब गरजेचें आशिल्लें. सो ती हेरिटेज मेंटेन करून ते टोटल म्हणजे ते स्कूल आशिल्ले ते आमी रिनोवेट केले. अरावंड 80 लाख मोडून गोवा शिपयार्डान ते आमकां करून दिले. रोखडेच आमी स्वतंत्र पार्क आणि FL गोम्स रोड हाजेंय ब्युटिफिकेशन तुमी पळयलें स्टार्ट जाल्लें आसा. आणि फॉर द फर्स्ट टायम म्हाका दिसता आमी वास्को भितर डक्ट सिस्टम ही सुरवात केल्या. ही इतल्याच खातीर सुरवात केल्या की परत रस्ते आणि फुटपाथ आमकां फोडपा पडचे न्ही. आणि ताज्या खातीर पयले फावटीच ह्या सगळ्या ब्युटिफिकेशनाक म्हणजे फ्रॉम ठक्कर हावस टू IOC जंक्शन आणि तेवटेन IOC जंक्शन परत घुवन हे दोनूय स्ट्रीट्स ब्युटिफाय जातल्यो. नवे पेवर्स जातले, नवे गटर्स जातले आणि गटर्स करता आसतना पासून तुमी आतां पळोवपाक गेले जाल्यार क्वॉलिटी काम म्हणजे कशें आसता ते आमी एक स्ट्रेच आमी करून लोकांक दाखयतले म्हणजे कशें आमी करपा आसा ते. आणि हो मेजर जो स्ट्रीट जाका आमच्या सगळ्या वास्कोकारांक इमोशनल कनेक्ट आसा तो स्ट्रीट आमी हातान घेतलो. अरावंड 10-12 कोटी रुपया मोडून तो स्ट्रीट आमी दोनूय स्ट्रीट हे ब्युटिफाय करता आणि तो एक मेजर आमी करूंक शकले. थोड्यो गोष्टी म्हणजे रॉक बोल्डिंग आमी गोवा शिपयार्डा फुडें केलें आणि अश्यो रिटेनिंग वॉल्स आणि नाल्यार रॉक बोल्डिंग खंय लँडस्लायड जावंक शकता नाल्यार खंय चान्सीस आसा त्यो रिटेनिंग वॉल्स आमी करूंक शकले. खापरेश्वर बेलाबाय हांगा रिटेनिंग वॉलाचें काम आणि 8 दिसांनी स्टार्ट जाता. सासमळ्या गौडानगर रिटेनिंग वॉलाचें काम स्टार्ट जालें. रॉक बोल्डिंग गोवा शिपयार्डा फुडें कंप्लीट जालें. ह्यो त्या दृश्टीन आमी तें करून घेतलें. बायणाचें गार्डन जो आमचो दीपक बाब कावन्सिलर आसा ते आमी टोटल नवे करपाचे हातान घेतले. ताजी वर्क ऑर्डरूय दिल्ली. पूण जेन्ना दीपक आनी हांव एक दीस थंय वचून एकदां फायनल चॅकिंग करताले तेन्ना आमच्या नजरेक आयलें की थंय आमचो स्पेस खूब वता. म्हणजे आमी ग्रीन स्पेसीस चड वाडोवपाचे पळोवपाक जाय. पूण आमी हॉल घेतिल्लो थंय तो हॉल घेतिल्लो जाल्यार आमचो तो ओपन स्पेस खूब कमी जातालो. सो तो मातसो मॉडिफाय करून म्हणजे आमकां हॉल न घेता सद्या लोकांक खातीर तो ओपन स्पेस करपाचो तोय ठरयलो. म्हाका दिसता कालूच सर्क्युलेशना अंडर ते रेजोल्युशन जातलें आणि तोय टेंडर जावन म्हाका दिसता ह्या मंथाच्या अखेर पर्यंत हाजे गार्डनाचें काम सुरवात जातलें. हेवी व्हेकल्स मुवमेंट जो आशिल्लो सिटी भितरलो कोला खातीर आमी तो स्टॉप केलो आणि आतां आमच्या सरकारान जो ब्रिज बांदला तो थंयच्यान सगळो वता. त्या खातीर डिकंजेशन वास्कोनूय जालें. अप्रॅम्प जो वास्को नाशिल्लो जो इतली वर्सां जायनाशिल्लो तोय बी आमी करपाक शकले. आणि अशें करून जे मॅनिफेस्टोन आमी प्रॉमिस केल्लें तितले आमी प्रॉमिसीस फुलफील करपाक आमी शकले. ताज्या खातीर सगळ्यांचो लोकांचोय सपोर्ट आमकां लागलो. आणि ते करता आसतना आमचें सरकार जे आमी सदांच म्हणटा की डेव्हलपमेंटाचें राजकारण करता आणि त्या खातीर हांव आदरणीय मुखेलमंत्री आणि ताजे पुराय कॅबिनेट ताजे प्रत्येक मंत्र्यान खंयचेच आमकां एका गोष्टीक पासून केन्ना स्टॉप करूं ना, केन्ना आमकां ना म्हणू ना, पयशे कमी आसा काय म्हणू ना. आणि हे सगळ्यो जी मेजर कामां आशिल्लीं ती आमकां करून दिवपाक शकले. हय, हे करता आसतना आमचो एक मोलाचो सगळ्यान व्हडलो प्रोजेक्ट म्हणटा तो आमचो वास्कोचो बस स्टँड. आणि काल सांगिल्ले त्या प्रमाणे वास्कोचो बस स्टँडूय बी ताजे टेंडर म्हणजे शिफ्टिंगाचो टेंडर काल पयर ओपन जालो आणि ताजी वर्क ऑर्डर म्हाका दिसता ह्या 8 दिसां भितर जातली. आणि हे सगळे प्रोजेक्ट म्हणजे बस स्टँडाचो प्रोजेक्ट हो बस स्टँडाचो प्रोजेक्ट करता आसतना ह्याच हॉलान आमी एक प्रेझेंटेशन दितले. तातूंत भितर चेअरपर्सन आनी ताजी पुराय कावन्सिलराची टीम बाकीचे वास्कोतले प्रॉमिनंट लोक वास्कोतली जनता हे सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन एक प्रोजेक्ट हो कितें येता तो आमी एक्सप्लेन करतले आणि ताज्या मागीरूच ताजे पांयभरणी ऑनरेबल CM करतलो. हो प्रोजेक्ट जो आसा तो आमच्या खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. इतल्याच खातीर इम्पॉर्टंट आसा की वास्को हो जो भाग आसा हो एक एंडाक पडटा. म्हणजे मुरगांव तुका रोखडो वास्को म्हणजे एंड हांगा चडशे भायले लोक कोण येना. सो आमकां हांव पयलीं पासून मेंटेन करीत आसा की आमकां खंयचे प्रोजेक्ट हाडटा आसतना आमची वास्कोची इकॉनॉमीक रिवायवल कशी जातली ती आमी पळोवपाक जाय. आमी पळयतात की मार्केटा भितर आज धंदो ना. आज बिझनेसमॅन कोण तरी आमल्याक धंदो ना म्हणून रडटात. सो ताज्या खातीर हो एक बरो प्रोजेक्ट आसा तो आमी सगळ्यांक कितें आसा तो समजायतले आणि ताजे मागीरूच हाजें काम स्टार्ट जातलें. अशें करून जी आश्वासनां आमी जनतेक दिल्लीं
ती सगळी पुराय करपाक आमी शकली, ताज्या खातीर हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यांत आयसिंग ऑन द केक म्हणटा तशी, म्हणजे ह्या सगळ्या हातून म्हणजे खूब वास्कोन कामां जावपाक जाय आशिल्ली आनी आमी ताचे फाटबळ फॉलोअप सदांच करताले. आमच्या तेन्ना नजरेक आयले की अंडर इंटग्रेटेड इन्फ्रास्ट्रक्चर वास्को हिस्टॉरीक कोर म्हणून जो एक फंड आसा, त्या फंडा अंडर आमकां पयशे मेळूंक शकता म्हणून तेन्ना आमी आमचे जे जे प्रपोजल्स आसा ते सगळे मूव केले. तुमकां सगळ्यांक याद जातली की असेंब्लीन बसून म्हज्या पहिल्या की दुसऱ्या असेंब्लीन हांवें एक मागणी केल्ली की तुमी स्मार्ट सिटीज करता आसतना ज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो सिटीज आसा तांकांच तुमी पयशे दितात म्हणून आनी त्योच आनी डेव्हलप करता म्हणून, जाल्यार वास्कोक तुमी कित्याक करची न्ही काय म्हणून. वास्को ही सगळ्यात पन्नी सिटी, वेल प्लॅन्ड सिटी आसा. तेन्ना वास्कोकूय तुमी स्मार्ट सिटीचो दर्जो दिवचो, वास्कोकूय तुमी स्मार्ट करची आनी वास्को खातीर पयशे घालचे हे आमी डिमांड केल्लो. आनी त्या डिमांडाक आदारूनच आमी एक प्रपोजल लिस्ट केल्ले कितें कितें कामां आमी दितले ते. आनी जेन्ना आमी हे प्रपोजल घाले, म्हाका दिसता आमचे यूडी मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे आनी ते सगळे प्रपोजल्स आमचे सेंटराक त्या अंडर दॅट फंड ताणें वयर धाडले. आनी फायनान्स मिनिस्ट्रीन आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उलोवन ते आमकां सगळे फंड धाडले. म्हणजे त्या सगळ्या फंडा अंडर अरावंड 180 कोटी रुपया गोंया खातीर आयल्या. तातूंत वास्कोकारा खातीर आमकां 140 कोटी सँक्शन जाल्यात. ताजी सगळी सँक्शन ऑर्डर पसून आयली, अकाउंट हेड ओपन जालो, ते पयशे थंय येवन जाले. आतां फक्त कामां स्टार्ट करपाची हें आसा. आनी जी कामां आमी घेतल्या ती खूब इम्पॉर्टंट कामां आसा. आमी पळयतात की वास्को म्युनिसिपल प्रॉपर्टीज खूब आसा पूण त्यो खूब वायट अवस्थेन आसा. आमचो स्टाफ क्वॉर्टर्स वायट अवस्थेन आसा, कोसंबे बिल्डींग वायट परिस्थितीन आसा, ते कोलॅप्स जावपाच्या मार्गार आसा. सो ह्यो बिल्डिंग्स पयल्यो हातान घेवप आनी ह्यो टोटली नव्यो बांदप. जे थंय लोक रावता तांकां रिहेबिलिटेट करून तांकां परत एकदां थंय आपलो जागो दिवन त्यो म्युनिसिपालिटी कडेन हँडओव्हर करप, म्हणजे इवन एस्थेटीक वायज लूक वायज पसून त्यो बऱ्यो दिसतल्यो. सो ह्यो 2 बिल्डींग आमी मेजर हातान घेतात. वास्कोचे म्युनिसिपल गार्डन जाचो प्रपोजल पयलीं पसून आशिल्लो, ते प्रपोजल आमी ह्या हातून घेता. वास्कोचे मॉडर्न मार्केट, आमी ताका मॉडर्न मार्केट म्हणूंक शकना. तुमी पळयल्यार ते ताडपत्री बी सगळे लावन ते खूब वायट अवस्थेन थंय बसून जो धंदो करता म्हणजे थंय कांयच फेसिलिटी ना. सो तो मेजर प्रोजेक्ट ह्या 140 कोटी भितर आमी घेतात. वास्को भितर बरें फ्रूट आनी व्हेजिटेबल मार्केट ना, सगळे रस्त्यार धंदो करता, रस्त्या वयल्यान सगळे घेता. सो आतां जो जागो फिश मार्केट आशिल्लो त्या जाग्याचेरूच एक बरें मोठें भव्य अशें म्हणटा तशें एक मॉडर्न व्हेजिटेबल आनी फ्रूट मार्केट आमी प्रपोज केला. सगळ्यो पाथवेज आसा त्यो नव्यो करपाच्यो, सगळ्यो ड्रेनेजीस आसा त्यो रिपेर करपाच्यो, ओपन स्पेसीस आसा त्यो आनी डेव्हलप करपाची. हे सगळे ह्या 140 कोटी भितर आमी केला. आनी हे सगळे जातकूच सगळ्यो बिल्डिंग्स वास्कोतल्यो पेंटिंग करप एका टायपान, म्हणजे एक सिक्वेन्सान पेंटिंग करप, हे पसून ह्या प्रपोजलान आमी मांडला, जाणे करून पुराय सिटीक एक बरो लूक येवचो म्हणून. आनी हे सपोज सगळें जालें जाल्यार म्हाका दिसता वास्को भितर आमकां एक बरें वातावरण आमकां पळोवपाक मेळटलें. जी वास्को आमी सदां डेड सिटी म्हणटाली ती वास्को परत एकदां हें जातली. आनी हे सगळें करतकूच पसून आमच्या त्या स्किमी भितर अशें प्रोविजन आसा की तुमकां आनीय पयशे गरज पडली जाल्यार आमी आनीय दिवपाक शकता. सो हे 140 कोटी यूज करप हे आमच्या खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. ताजे फुडले जे प्रपोजल्स आसा ते रेडी आसा आमचे. आनी म्हाका दिसता हे सगळें पळोवपाक गेले जाल्यार वास्कोचे अच्छे दिन आये हे म्हणपाक कांयच हरकत ना. आनी ताज्या खातीर हांव सगळ्या म्हणजे आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी जाणें आमच्या धाकट्याशा स्टेटीर पसून इतले लक्ष दवरला, ताच्या खातीर हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आदरणीय यूडी मिनिस्टर जाणें आमकां हातून मदत केली तांचे हांव विश्वजीत राणे सर तांचे हांव देव बरें म्हणटा. सगळे कॅबिनेट मिनिस्टर्स, एकूय असो कॅबिनेट मिनिस्टर्स नासतलो जाणें आमकां ह्या हातून मदत करूं ना, तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे आदरणीय दाबोलेचे आमदार आनी आमचे पालकमंत्री श्री मोविन गुडिनो सर, कित्याक तांचे एक्सपिरियन्स आनी तांचे गायडन्स हे आमकां सदांच लाभताले. खंयचीय गोश्ट कितेंय करपाची आसली, आमी फर्स्ट टायम MLAs आसा, सगळेच गोश्टी आमकां कळटा अश्यो न्ही. सो तांचे कडेन प्रत्येक टायमाक आमी गायडन्स घेवप आनी तांचे गायडन्स मेळिल्ल्या कारणान आज खंय तरी वास्कोची पसून उदरगत जावपा खातीर तांचोय एक मोलाचो वांटो आसा. आनी हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी लास्ट बट नॉट द लिस्ट म्हणटा तशें हे सगळे घडोवन हाडपा 140 कोटी रुपया आमचे सिनियर प्रोजेक्ट इंजिनियर मुन्ना मुजावर तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा.
तांचे टोटल फॉलोअप आनी हे पयशे हाडपा खातीर जी मेहनत तांणी केली ताच्या खातीर हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडें तांचो सपोर्ट आमकां असोच लाभतलो आनी हे सगळे म्हणटा आसतना हांव बाकीचे कोणाची नांवां घेवन आसतली तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे कोमनी दादीचें नांव मुद्दम घेवन दिसता कित्याक ताणें आमकां जाय आशिल्ल्यो सिवरेज प्लांटा खातीर बी NOCs तांणी दिल्ल्यो आसा. पुराय म्युनिसिपालिटी आनी तांचे कावन्सिलरांचे हांव आभारी आसा कित्याक प्रत्येक गोश्ट जी जी आमी प्रपोज केल्या ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां करपा खातीर आमी जरी केल्यो जाल्यार ताका एक मॉरल सपोर्ट नाल्यार एक रेझोल्युशन म्युनिसिपालिटीचें लागतालें. सो म्युनिसिपालिटीच्या खंयच्याच चेअरपर्सनान नाल्यार खंयच्याच कावन्सिलरान ह्या सगळ्या प्रोजेक्टांनी केन्नाच आमकां अडखळ हाडूना. वेरेज डेव्हलपमेंट वायज तांणी आमकां खूब मोठो आदार दिलो. हाचे खातीर तांचे हांव सगळ्यांचे आभारी आसा इतलेंच सांगता. आनी वास्कोकारांनी अपेक्षा दवरपाक जाता की फुडल्या काळा भितर म्हणजे 2-3 वर्सां भितर म्हाका दिसता टोटली वास्को हे नवे वास्को जातले. हे नवे वातावरण आमकां सगळ्यांक पळोवपाक येतलें आनी जे लोक आमच्या वास्कोच्यान पणजी वचून खरेदी करतात नाल्यार बाकीच्यो गोश्टी करतात ते खंय तरी वास्कोन परते येवन वास्कोचो पयसो वास्कोनूच उरतलो आनी भायलोय पयसो वास्कोन येतलो असो आमी एक संकल्प घेतला आनी तो आमी करून दाखयतले सगळ्यांच्या आदाराचेर आमच्या पक्षाच्या आदाराचेर. आनी पक्षाचे हांव आभारी आसा. आमचे आदरणीय प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक सर हांचेय हांव आभारी आसा कित्याक हे सगळे करता आसतना पक्षाचो आदार नाशिल्लो जाल्यार ह्यो सगळ्यो गोश्टी जावपाक शक्यच नाशिल्ले. आज भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आसतना आनी आमकां कार्यकर्ते म्हणून खूब अभिमान जाता की प्रत्येक गोश्ट जी जी मागल्या ती आमकां मेळिल्ली आसा. त्या खातीर हांव आमच्या भारतीय जनता पार्टी पक्षाचे हांव आभारी आसा इतलेंच सांगता. देव बरें करूं. धन्यवाद आमदार राजीव साळकर.